राष्ट्रगीत तुमचे लोकांना सादर करते। सन्मानगढ़ राष्ट्रीय सलूट सलामी शस्त्र। असं आमची सगळी माणकुली मुली जे वेगवेगळे शेजारचे आयली आणि आज आम्ही सगळे एकत्र आयले आसा, देश एकत्र आयला आसा आणि आज आम्ही हो दीस आम्ही साजरो करता। आमकां जवळ 75 वर्सां जाली आणि आमचे देश तुम्ही जाणा आसतले इतले जाती धर्म हे आसतना प्रांत आसतना तरी सुद्धा आमचो देश फुडें वचत आसा। कितले कोणी कितले प्रयत्न केले जाल्यार आमचो देश फुडें सगळी तेजी प्रगती जाल्ली आसा आणि आमचो देशाचो जो प्रायम मिनिस्टर आसा तो एकदम खंबीर आसा आणि तो खंबीर आशिल्ल्या कारणान हो विकास जाता, तो विकास तो मोठ्या प्रमाणात घडून हाडटा। बाकीचे सगळे आमचे जे नेते जावन गेले तेणी सुद्धा हे देशा खातीर वावरले, सगळ्यांनी देशा खातीर त्यांनी काम केलें आणि आमचे देश फाटीं आशिल्लो आणि आमी गरिबी आशिल्ले आणि आमकां गांवांनी जाय तशी स्कुलां जावं कॉलेज नाशिल्ल्यो ते आयज आमी स्वतंत्र जाल्ल्या कारणान आमकां हें मेळ्ळें। नाजाल्यार आमकां 450 वर्सां पुर्तुगेजान राज्य केले आमी तितली कांयच प्रगती जाली ना, पूण आमी जेन्ना स्वतंत्र जाले आमचे देश तेन्ना आमचें गोवा स्वतंत्र जालें आणि आमचे हे गोवाची स्वतंत्र्या खातीर आमचे खुबशे सैनीक स्वतंत्र सैनीक तेणी त्याग केलो। कुटुंबाक खंय तेजी उद्वास जाली तरी सुद्दां तेणी हें केलें ना, पूण सगळे स्वतंत्र सैनीक तेजी कुटुंबाक हांव सगळे आयजी दिसा वयता आणि तेंची याद करता, कारण तांकां लागून आमची गोंय स्वतंत्र जालें बेगीन। आनी जे 750 वर्सां गुलामगिरी आशिल्ले देश स्वतंत्र जाले नंतर आमचें हें आमकां पळोवपाक मेळटा आयज उदरगत देशाची। आनी सगळे तरेचे लोकांक जे वंचीत आशिल्ले लोक शिक्षणा पासून तांकां सुद्दां आमकां सगळे तरेची स्कुलां कॉलेजी सगळे जाल्यो गांवांत जाले आनी तेंची आयज प्रगती जाता आणि ह्या प्रगती जावं गोंयच्या प्रगती ह्या सगळ्या तरेच्या लोकांचो हातभार लागता। म्हणून आयज आमचे देश इतलो फुडें गेला आसा आणि आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री सुद्दां ते पावलार पावल प्रायम मिनिस्टराचे पावलार पावल मारून गोंयची विकास खातीर वावरता, म्हणजे आमची प्रगती जावची। आणि आमकां सगळे तरेचे आमचे मेन सगळे म्हणजे आयज शिक्षणा खातीर आनी शिक्षणा खातीर सगळे तरेची सुविधा तेणी केल्ली आसा आनी करीत आसा। आनी आमकां दिसता की आयज आमी सगळे आयज आमकां दिसता स्वतंत्र जाले, आमी खंबीरपणान आमचे भितर वेगवेगळे तरी जाती धर्म खूब आशिल्ले ते आज सगळे नश्ट जायते आसात। सगळे आमी एक मनीस म्हणून आमी सगळे जगतात ते आमी सगळे पयस दवरून देश आनी राज्य कशें फुडें वतले आनी आमचे भुरगे कशे फुडें वतले सगळे एकत्र येवन कशें शिकतले शिक्षण घेतले तेन्ना देशाची आनी इश्टेची राज्याची प्रगती जाता। तेन्ना हे सगळे तरेचे आमकां सगळ्यांनी एका देशाक जावं गोंयांत सगळ्यांनी ह्या उदरगती खातीर राज्याकूय जशें हातभार लावचे आनी आमी एकत्र येवन आमी लढचे आनी आमचो देश कसो फुडें वतलो तेजेर आमी विचार करपाक जाय। आनी बाकीचे कसलेच कोणी जाती भेद धर्म हें करतात तांकां आमी जातीचे धर्माचे लढयता आमकां आमच्या देशान ते आमी पयस करुया, तेजी मात करुया आनी देशा खातीर वावरुया आनी देशाचो विकास करुया। जय हिंद, जय गोवा।